साधारण कॉल येयले 13 म्हटल्यार 1:32 आणि सोमकोच आमी टर्नआउट केलो कित्याक आमच्या स्टाफान एका वॉचरूम ऑपरेटरान कॉल दिले देवानंद पार्सेकर म्हणून. सो आमी हो आमचो एड्रेस दाखयता ग्रँड चिवास तसो थंय पावले. आमी इमिजिएट एक्शन घेतली. गाडी थंयसर वचना कित्याक इनफ सफिशियंट थंयसर कमर्शियल बिझनस चलता पूण कमर्शियल बिझनसा प्रमाणे थंयसर एक्झिस्ट ना. तितलो जावो तितलो एक्झिस्ट ना. तर पंचायतीन आनी गव्हर्मेंटान हेचेर घेवचे आनी एमर्जन्सी सर्विसान आमकां आनी पब्लिकांक ह्यान फुडें खंयचोच त्रास जावचो न्हू अशें थंयसर आमकां एक्झिस्ट करून दिवचो अशी मागणी मागता. आनी मागता की ह्यान फुडें पंचायत जागी जातली, लोकल जागे जातले. जेन्ना पंचायत बॉडी मिटींग आसतली, तुमची ग्रामसभा आसतली तेन्ना तुमी घेतले हो विशय आनी हो विशय तुमी आमकां लागून तरी आमी तुमच्या सेवे खातीर आहा आनी तुमी बरे भशेन सॉल्व करतले ही मागणी मागता. आनी आयज आमी हो उजो बालद्यांतले उदक काढून आयज उजो पालयला. आमची परिस्थिती प्रत्येक मनशाक लोकलान आमकां हेल्प केल्ली आसा. थंय कोण रेजिडंट्स आहा तो आपले आमचे हे मायग्रंट्स रावता तेंच्यांनी आमकां हेल्प केल्या आनी बरे भशेन हे आमी सगळ्यांची झाडां पेडां हॉटेलां घरां दारां सगळ्यांची एके देगेन सेफ केल्ली आसा. आनी आमकां आतां ऑलमोस्ट आमकां टायमींग कितको जालो तो म्हाकाय खबर ना बट आमी आतां ऑलमोस्ट जाले म्हाका दिसता 3 वरां जाली फायर फायटींग करता ग्राउंड लेवलाचेर. ती बी विदाउट व्हेहिकल, विदाउट इक्विपमेंट आनी विदाउट मॅन पॉवर म्हणटा तशें आमी स्वता अशें झगडल्या की अक्षरशः एक शेतकरी आनी एक रानांतलो मनीस जो दोंगरान रावपी तसो झगडटा तशें आमी हो उजो पालयल्लो आसा. आनी जे तो हेल्प मागलो पळय ते उर्मली कितें तरी विलास म्हणून आनी तेणे आमकां हेल्प आसतना हेल्प करूंक ना आनी तेचे कडेन फायर सिस्टम आसा म्हणटा. पात्रांवांक खबर आहा म्हणटा तो पूण पात्रांवूय थंय जाग्यार ना, कॅरटेकरूय जाग्यार ना. आमकां अक्षरशः लोकलांनी हेल्प केला पूण अशें जे बिझनस करता पळय हेंच्यांनी म्हाका आतां हेल्प करूंक ना. खरी गरज आसली त्या टायमाचेर. अशें आतां पंचायतीन लायसन दिता तेन्ना अशें फायर ब्रिगेडीचें लायसन चॅक करूंक जाय आसलें पंचायतीन. आतां हेचेर कितें तरी कारवाई जातली. हेचेर कितें तरी हांव ते मेन्शन करतलो डायऱ्यान रिपोर्टान घालतलो फायर रिपोर्टान आनी लोकल पंचायत बॉडी हो कोण आसा तुमचो कोण आसा पंच मेंबर कोण आसा तो पंच सरपंच whoever it is तेणे ह्या वाड्यावयल्या हे एरियेन तेची दखल घेवची अशी मागणी मागता. आनी तुमकां हेचेर कितें तरी तुमी बरे भशेन कितें तरी तुमी बरो विचार करतले, हुशार जातले, शाण्या जातले आनी बरे प्रमाणान वागतले आनी आमकांय त्रास जावचे ना आनी तुमकांय त्रास जावचे ना अशें तुमी करतले ही मागणी मागता. आनी 2 विशय सोंपयता मागीर. देव बरें.